केंद्रात आदले यूपीए सरकारान वेस्टर्न घाटाचेर अभ्यास करूंक माधव गाडगीळ समिती नेमिल्ली. गाडगीळ समितीच्या रिपोर्टाक घाटांतल्या राज्यांनी विरोध केल्ल्यान रिपोर्टाचो परत अभ्यास करूंक म्हूण कस्तुरीरंगन समिती नेमली. ह्या दोनूय रिपोर्टांक गोंयच्या तेन्नाच्या राज्य सरकारांनी हरकत घेतिल्ली. आतां एनडीए सरकार हो विशय तडीक लावंक सोदता. पश्चिम घाटांतले संवेदनशील वाठारांनी पयलीं सावन आशिल्ले लोकवस्तीक हात लावचे ना, मात मायनिंगा सारकेले प्रदुशणकारी उद्देग संवेदनशील वाठारांनी घालूंक दिवचे न्ही म्हूण कस्तुरीरंगन समितीन केल्ल्या शिफारशीक मंत्रालयाची हरकत ना म्हूण केंद्रीय रानां पर्यावरण मंत्री जावडेकार हालींच उलयला. प्रुडंटान ताचेर गोंयच्या पर्यावरण मंत्र्याक विचारलें. तो म्हणटा गाडगीळ आनी कस्तुरीरंगन दोनूय रिपोर्ट गोंयाक मान्य ना. वेळ पडल्यार विशय परत केंद्रा कडेन व्हरतले. सरकारान हाजे बद्दल वेस्टर्न घाटाचो खातीर जो कस्तुरीरंगन हांणी जो रिपोर्ट दिल्लो आसा ताजी आपली भुमिका स्पश्ट केल्ली आसा. पयलींच्या ज्या वेळार मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री आसले त्या वेळा पासून ह्या रिपोर्टाचेर चर्चाय जाल्ली आसा आनी आमचें गोंयचें सरकार फाटले फावटी आमी ताचेर हाजेर आमी तितलेशे कस्तुरीरंगन आसत किंवा नंतर गाडगीळ रिपोर्ट आसत, ह्या दोनी रिपोर्टांचेर आमी तशे तितलेशे ताजे बाजून नात. ही वस्तुस्थिती आसा आनी त्यामुळे आत्तां जर नवीन कितें डेव्हलपमेंट जाल्लें आसा ताजो आमी नव्यान विचार करपाक आमी तयार आसात. तो आमी विचार करपाकय जाता. प्रुडंटा खातीर विनोद मेथर.